मोलें आउटपोस्टाचेर आशिल्लो सुलभ शौचालय सामकोच वायट स्थितींत आसा. गोंय कर्नाटक शिमेवेल्यान प्रवास करपी पर्यटकांची बरीच गैरसोय जाता. ह्या शौचालयांत उदकाची पुरवण लेगीत सारकी जायना अशी बायल पर्यटकांची कागाळ आसा. तेन्ना ह्या समस्ये विशीं बेगीनूच उपाय काडपाचें आश्वासन मोलेचो सरपंच सुहास गांवकार हांणी दिलें. सुलभ शौचालय आसा ते बॉर्डरीचेर, म्हळ्यार आमचे चेक पोस्ट आसा थंय आसा. सो ते लोकलांक कांय यूज जायना, ते लोकल चड कोण युजूय करना. ती चडशी गरज तांकां ट्युरिस्टांची. सो ती कोणाच्या कोणाक कॉन्ट्रॅक्टाक दिल्या ती आमकां कांय खबर ना, कित्याक ती चड केन्ना केन्ना बंद आसता, केन्ना केन्ना चालू आसता, केन्ना कोण सांगता न्हू येवन. आनी ती चडशी ट्युरिस्टांक यूज पडटा थंय. चडशी उदक नासता म्हणटा ते कितें जालां? उदकाचें बील बी कितें? उदक नासता म्हटल्यार कितें जालां, आमच्या मोल्या आतां मे म्हयन्यान बीन तशें कितें उदकाचे चडशे त्रास जाता. आनी आतां जायकाचो प्रोजेक्ट जाल्लो आसा, त्या कारणान उदक पावतलें थंय हेज्यान फुडें. अशें आयकता की तेंच्यांनी बंद केलां, अशें आयकता, बील भरूना म्हणून कितें तरी. ते आमकां कांय येना. आतांच आमी लास्ट गेल्या विकान, तेज्या पयलीं एक 8 दिसां पयलीं एक इन्स्पेक्शन केल्लें. तेतून आमचो आमदारूय आसलो, पीडब्ल्यूडीचे थोडे हे आसले. तेन्ना इन्स्पेक्शन केल्लें तेन्ना ती टॉयलेटी बाबतीन उलयल्ले. सो आमदारान सांगलें की बेगीनच्या बेगीन न्यू इन्फ्रास्ट्रक्चर थंय थंय ना जाल्यार आम सकयल, कित्याक रस्तो जावपाचो आसा, त्या रस्त्याकूय ती वचपाची आसा तेवटेन तेन्ना. सो तेजेर बेगीनच्या बेगीन तोडगा काडटलो अशें म्हणून सांगलां. आमी मोल्या बॉर्डरीचेर आसा, ज्या जाग्यार शेवटची बॉर्डर म्हणून ती मोलें आउटपोस्ट आसा. त्या जाग्यार एक सुलभ शौचालय आसा. हें सुलभ शौचालय विक्टोरिया फर्नांडीस जेन्ना ट्युरिजम मिनिस्टर आसलेली तेन्ना ते तिच्या हातीन हें हांगा इनॉग्रेशन जाल्लें आनी तेन्ना आमदार आमचो विनय तेंडुलकर आशिल्लो. आनी 2020आन, 6 मार्च 2020आन हेचें हांगा इनॉग्रेशन जाल्लें. पूण आतां तेजी अवस्था पळयली जाल्यार तें कांयच ना. सगळे टॉयलेट हांगा मोडलेले अवस्थेंत आसा. दुसरें म्हळ्यार उदक ना. हें बंद आसपाक कारण म्हळ्यार हें जें उदकाचें बील जें डिपार्टमेंटान भरपा जाय आसलेलें तें डिपार्टमेंट भरिना. आनी हांगा जे भायल्यान जे ट्युरिस्ट येता, गोंयान येवपा येता आनी फस्ट तांकां सुलभ शौचालय टॉयलेट मेळटी, पूण तेजी दुरवस्था जाल्या. खंय कोण मनीस ना, कांय उदक ना, कांय ना, कांय ना. पूण हांगा ज्यो ज्यो ट्युरिस्ट म्हणून ज्यो महिला येता, महिलांची भरपूर कुचंबणां जाता. एक जे दादले मनीस जाल्यार ते खंय कितें करूं शकता, पूण ज्यो हांगा महिला येता तेंची कुचंबणां जाता. आनी हांगा जवळच हांगा आउटपोस्ट आसा आनी थंय बी महिला कर्मचारी काम करता, पूण तांकांय टॉयलेटीक खंयचोच टॉयलेट उपयोग करूंक मेळना. जे आउटपोस्ट आसा थंय बी टॉयलेट ना, पूण तांकां जवळ जवळ एक 10-20 मिटराची हें सुलभ शौचालय आसा. पूण त्या सुलभ शौचालयाची जी दशा जाल्या ती पळयली जाल्यार हांगा कोणूच हांगा फुड्यान येवचे ना. गोमंतक टीव्ही खातीर मोलेच्यान एकनाथ खेडेकर.